मुंबय नगरी, भारताची मायानगरी. मुंबयंत गोंयकाराक दिलासो दिवपी अशें गोवा भवन आसा, जंय गोंयकार वचून रावताले. विंगड विंगड कारणां खातीर वैजकी उपचार, धंदो, भोंवडेक ह्या खातीर मुंबयत रावपाक सगळ्याच्या पसंतीचें एकमेव ठिकाण म्हळ्यारच गोवा भवन. गोवा भवनाचें उद्घाटन त्यावेळचे मुखेलमंत्री प्रतापसिंग राणे हांच्या हस्तुकीं 28 फेब्रुवारी 1989 वर्सा जाल्लें आनी दुरुस्ती काम सुमार 2015त सुरवात जाल्लें. म्हाडाचो ना हरकत दाखलो आनी हेर परवानगी घेवन कामाक सुरवातय जाल्ली, पूण कांय कारणाक लागून कंत्राटदारान काम बंद दवरल्याचें कळटा. हय हय, 6 म्हयने न्ही, 5 म्हयने. हय, पुराय काम 5 म्हयने. जावपाक. 6 म्हयने आमी दीस दिला. आमी दीस दिला 6 म्हयने, पूण we can complete it before end of the May. Works डिविजना कडेन वन येवच्या पयलीं तें काम जीएसआयडी कडचे आसलें न्ही? करेक्ट, जीएसआयडीसी आसले. GSIDC तांचे कडेन कांय ते केलें ना. ना, कांय केलें ना. मागीर ते आमचे कडेन येयले, then we proceeded with MHADA. आमी वचून पर्सनली म्हाडा कडेन हे करून, क्लियर करून तांचे क्लियरन्स घेतले. लीज did बी आशिल्ली तेंची, ती सगळी आमी पर्सनल वचून प्रोसेस हे करून, तांचे कडेन मिटिंगो घेवन बॉम्बे, then we clear that lease deed गव्हर्मेंटाचे approval घेवन and then we got the permission for the repair. आनी अकॉर्डिंगली सेम आमी टेंडर तेजे पळय तेंच्यांनी आनी डिले जावंक जायना म्हणून जे जीएसआयडीसीन पळय टेंडर काडिल्ले, तेच टेंडर आमी परते टेंडर केले. आणि आनी मागीर आमी स्टार्ट केले ते काम. आणि दुसरे कडेनची खंय तरी जागा एक पळयल्या म्हणटा पळय, वाशी. वाशी, करेक्ट. हय, हय. ताजे वाशी. विशीं, ताजे विशीं कितें चल्लां? ताजे ते आमचे अंडर ना, ते सगळे जीएसआयडीचे अंडर आसा. हां, वाशीचें. ते हय, सगळे फायल तेंचे कडेन आसा. It is all thing are with them. हय, म्हणजे टेंडर जर आतां आतां जानेवारीन टेंडर जर दिलें जाल्यार मे पर्यंत जातलें काम म्हणटा तुमी? हय, मागीर आमी करूंक शकता. हांवें कॉन्ट्रॅक्टराक विचारलां, he has assured me and then we can do it. I am sure we can do it. Okay, बरें, thank you, thank you very. गोंयचें मुंबय भवन जो आसा, हे दोन विशय आसात. एक, आमच्या कडेन स्वता मुंबयन जागा आसा, त्या जाग्यार गोवा भवन बांदपाचें आसा. विशय आमी तकलेन घेतला, थंयसर आमी गोवा भवन हय, पण आतां बांदपाक हें घेतले. बांदपाचें आसा गोवा भवन, पण जागा जी जें आसा एट प्रेझेंट ते अंडर रिपेर आसा. ताच्या खातीर गोंयकारांक थंय गेल्या उपरांत गोंयकारांची सोय जायना. ताजी दखल घेतल्या हांवें, जाता तितके ना, बेगीन. फक्त गोंयकाराची सोय हाका लागून हो मुद्दो ना. कितें आसा की खुबशे गरीब लोक, खुबशे कारण हांवें त्याच खातीर दुयेंत लोक म्हणटालें, म्हणजे आसताले पळय, दुयेंत लोक ते जे मेडिकला हांगासून खातीर थंय म्हणून गोवा वता भवन रावताले. तांकां रावपाची सोय जावपाक जाय म्हणूनच ते बेगीन जावपाक जाय. आसा ते अंडर रिपेर आसा, ते बेगिनात बेगीन लोकांक दिवपाचें प्रोविजन करता आनी नवीन वास्तू ज्या जाग्यार आमकां बांदपाक जाय जी वाशी ते वाशी गांवांची जागा बरोबर घेतल्या आसा. पळय. थंय जे हांव ऑलरेडी आमचे फाटले मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांच्या कडेन उलयलां. काही एक थोडेसे इश्यू आशिल्ले, ते इश्यू रिजॉल्व जाल्या उपरांत नक्कीच तो विशय सुट्टलो. मुंबयच्या गोवा भवनाचें दुरुस्ती काम सुरू जालें आनी बंदय पडलें. तें बंद कित्याक पडलां हें कोणूच सांगूंक शकना. पीडब्ल्यूडी वर्क्स डिविजन वन सांगता, तें काम मे 2020 पर्यंत पुराय जातलें. मुखेलमंत्री सांगता, ते रोखडेंच पुराय करतले. पूण पळोवंक गेल्यार खंयचे कडेन कांय ना. गोंय राज्य सरकार आनी सगळे आमदार हिवाळी विधानसभेच्या कामकाजात पुराय व्यस्त आसात. गरजू गोंयकारां खातीर वावुरपाक तांचे कडेन वेळ आसा?